Like, subscribe, and get notified. पहिलो प्रश्न म्हणजे आमचो जमनीचो प्रश्न. गोवा मुक्त जाल्ल्यापासून आम्ही आयजपर्यंत पळयता की आमचे जे भूमिपुत्र आसा त्या भूमिपुत्राच्या नावार जमनी ना. त्या खातीर जो जमनीचो प्रश्न आसा तो जमनीचो प्रश्न खासदारान सोडोवपाची गरज आसा. कारण कितलीशी आमी वर्सां पळयता जी कुमेरी सारके एनक्रोचमेंट तशेंच आपलो मोकासो हे असे अनेक प्रश्न आसा ते प्रश्न जमनीचे सुटलेले ना आणि हे जमनीचे प्रश्न सोडोवपाक जाय. दुसरो प्रश्न म्हणजे आमचो म्हादयचो प्रश्न. आमकां तें गांभीर्य सद्या सत्तरीच्या लोकांक ना. सत्तरीच्या लोकांक कितें दिसता की पाणी जे म्हादयचे डायवर्स जाला हे म्हणजे उदक वळयलां ते उदक जे झरे वळयल्या म्हादयचे ते झरे फुडल्या काळान गंभीर परिणाम भोगचे पडटले सत्तरीच्या लोकांक. कारण उदका खातीर तळमळचे पडटले आणि ह्या उदका खातीर सत्तरीन मोठो जो दुश्काळ येतलो ह्या दुश्काळाचें गांभीर्य सद्या सत्तरीच्या लोकांक ना आणि त्याच्या खातीर सत्तरीच्या लोकांक खबर ना की म्हादय वळयल्या उपरांत कितें जातलें म्हणून म्हादयचो इशू आसा तो आमचे वयर सेंट्रलाक आमच्या खासदारांनी घेवन वचपाची खरी गरज आसा. त्याच बरोबर आमचे पळय आसा आमच्यो काजयाचें उत्पन्न आसा बागायती आसा पण आमकां एग्रीकल्चर ज्यो स्किमी आसा त्यो स्किमी आमच्या शेतकारांक मेळना. कित्याक मेळना तर आमचे जमनी आहा त्यो नांवार जाल्ल्यो ना आणि जमनी नांवार जाल्यार तांकां ती स्किमी मेळटा पण अश्यो कितक्योश्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो मेळना. आतां सद्याच्या सिच्युएशनान पळयलें जाल्यार काजूचें उत्पन्न हें खूब कमी जाल्लें आसा, रेटय कमी आसा पूण आमी सरकार म्हणटा की 150 रुपया आधारभूत किंमत मेळटली. पूण ती आधारभूत किंमत कशी मेळटली कारण आमच्या शेतकऱ्यां कडेन जमनीच नांवार ना. वापय मतदारसंघात पाणयाचो प्रश्न आसा. लोकांचे जमिनीचो प्रश्न अजून सुटाव तेंचो जावंक ना. तेंचे नांवार तेंचे जमनी ना, तेंचे मालकी हक्क तेंकां मेळोंक ना. रस्ते आतां हे अशें तुमी दूरदर्शा बघले म्हणजे सगळ्याक मेळत त्या वाटेन खणोन दवरल्या, पायपलायनी सगळ्याक खणोन दवरल्या, धर लायटी ना, धर पाणी ना, म्हणजे अशे पद्दतीन आयज आमचे सत्तरीन कितकेशी समस्या आसा. मेन समस्या आतां म्हणजे जमिनीची तेंचे आतां लोकसभेतय तेजो कोण प्रश्न मांडिना आणि हांगा विधानसभेतय मांडिना. आमचे हरशीं 2 आमदार आतां सत्तरीचे आणि सत्तरीन विशय दोन्ही आमकां मतदारसंघात लागता म्हणजे जमनीचो पूण तो अजून कोणी प्रश्न मांडूंक ना, तो सुटाव जावंक ना. कित्याक वाठारांनी बसीना आतां आमच्या कुडश्यां बस ना, धारकंडार बस ना, त्या वाटेन नानेले शेळपे तश्यो बसी वचना. म्हणजे गांवगिरे वाठार जे भितर जे आसा त्या गांवांनी बसीची सोय ना, कसलीच सोय ना. आतां आमच्या गांवांत तारी वरसून सोनाई जर वयतले जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं बॉब मारता, एप्लिकेशनां दिलीं, लोकांनी सगळें सांगून जालें जाल्यार अजून त्या प्रश्नाचो सुटावो आयज मेरेन जावंक ना. आमदाराक निवेदनां दिलीं, खासदाराक निवेदनां दिलीं जाल्यार सुद्दां अजून त्या विशयाचो सुटावो खंयचे पयस जावंक ना. येयल्ल्या वर्सां आमकां त्या हेचो त्रास आसा. म्हजी समस्या पयली म्हणल्यार आमच्या रस्त्यांक सारकी गटरां ना. काल पावस पडलो न्ही, सगळे शाळेंनी गटरांनी उदक तुंबलें. हांवचे पळय सर्कलाचे पंच आसा, म्हजो वॉर्ड आसा पळय, काल थंय लोकांची अक्षरशः दुकानांनी बीन उदक सगळें साचलें. हे पयली समस्या दूर जावपाक जाय. दुसरें उजगांव आमचें पॉप्युलेशन अरावंड 14,000, 11 वॉर्डाची व्हडली पंचायत. आमच्या भुरग्यांक खेळटलो जाल्यार बरो थंय ग्रावंड ना. मार्केटाची दशा तर पळोवपाची ना. हांव स्वता म्हजें हॉटेल आसा जाल्यार त्या मार्केटान वचून नुस्तें हाडना. पांया कडेन अशे किडे वळवयटात. इतले प्रॉब्लेम. आनी दुसरें सगळ्यान व्हडलो म्हणजे आमी मायनींग बेल्टाक पडटा. तो धंदो काबार जाल्ल्याक आमच्या लोकांची सामकी म्हणजे अशी रिणां अजून पर्यंत फारीक जावं ना. भुरग्यांचें शिक्षण आनी तुमी पळयलां आसतलें खाण घोटाळा करून सरकारान खाणी बंद केल्यो. खंय तो घोटाळो जालो जाल्यार ताजो रिजल्ट कितें? जमनीचे प्रश्न पयली. आयज पिढ्यान पिढ्यो कितल्योश्योच पिढ्यो आमच्यो गेल्या आणि त्या जमनीचेर आतां सरकार आपलो अधिकार गाजयता. कोण म्हणटा अभयारण्यात जमीन गेल्या, कोण म्हणटा हांगासर आतां घरां बांदूं नाका, लाकूड खोलो हाडपाचो ना. आमच्या सत्तरीच्या लोकांनी आमी भुमिपुत्रांनी वचोन खासदारांक सांगलें, आमदारांक सांगलें, सरकाराक सांगलें, प्रत्येक जे कोण अधिकारी आहा तितल्या पर्यंत ह्यो विशय पावयलो. पण कोणी एकट्यान ह्यो विशय विधानसभेतय घेयना आणि लोकसभेतय घेयना. ही तुमी जाणात, आमी जाणात. मग ह्या लोकांचेर आमी विश्वास कित्याक दवरपाचो?
एखादी एग्रीकल्चर कडल्यान जर सबसिडी घेतालो, एक बांय मारतलो समाज, जाल्यार आमकां ती सबसिडीचो फायदोच जायना. ती सबसिडी घेवपाक मेळना, कारण जमनी नांवार ना. जमनी आसा भरपूर आमच्या कडेन, आमी आडायल्ल्यो. पण आतां आनी एक विशय भितून घातला गोवोरमेंटान की त्यो जमनी आपल्यो म्हणटा. कित्याक डॉक्युमेंट ना. तेन्ना आमचे जाणटे जे आसले पुर्वज ते अशिक्षीत आसले, ते फक्त कामा खातीर कामूच करताले. झाड पेड व्हडलें केलें, त्या झाड पेडाच्या उत्पन्नाचेर आमचें आतां जीवन पडितालें. आमच्या कडेन काय नोकरी ना, पण त्याच झाड पेडाचेर आमची कुटुंबां जेयतात. पण आयज आमकां भंय जाला की आमकां उत्पन्न मेळटली काय ना. ही परिस्थिती ह्या सरकारान करून दवरलेली आसा. आमचे आतां रस्त्याचो प्रश्न सोडूंक जाय. रस्तो अजून केल्या 3 म्हयने जाले, फोडून उडयला. तो अजून सारको करता. सगळ्या लोकांच्या घरांनी धूळ वयता आणि असो इतलो त्रास जाता की आमी लोक पडटा सुद्दां. पडलेले कितलेशेच पडलेले पयल्या रस्त्यार पडून कोणाचे हात हे जाल्यार फ्रॅक्चर जाले, आनी कितें जालें आहा. देवळा कडेन तोंडा मुखार तो झगडाण पडून एकट्याचो हात फ्रॅक्चर जालो, तो बाबडो त्रासान पडलो. बाकी तिसरो देवळा त्या देवळा कडेन पडलो. तेन्ना कोणूच तेजी विशय आनी विचार करीत कोणूच करिना. तेन्ना कोणी तरी विचार आमदारांनी आमच्या करचो आनी ते रस्तो तयार करून आमकां दिवचो. Watch on Herald.